घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. म्हज्या मगाच्यान ह्या सकाळची वेळा उतार देवाचे म्हणटागी बो आपोर बयानास जेरेमिया चॅप्टर 15 वर्स 20 हे परचे विरोध हांव तुका पिंतूळची घट वणत करतलो. पळया हे सकाळीचे उतार म्हणटागी ह्या परचे विरुद्ध हांव तुका पिंतूळची घट वणत करतलो. घट वणत करतलो पिंतूळची घट वणत कोणाक? तुका आनी म्हाका. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा ह्या परचे विरुद्ध जांफरो वायटाच्या मोडा विरुद्ध तुझ्या अस्कतके विरुद्ध असमाधाना विरुद्ध हे पितूळची घट वणत हांव तुका करतलो. उतार परतून म्हणटागी ती तुझ्या विरुद्ध झुजतीत पूण तुझे जैत उरची ना. आज पळया आपुरबायेची उतार ती तुझे विरुद्ध झुजतीत पूण तुझे जैत उरची ना. कित्याक? तूं जैते वता सांगाता आसाय. तूं जैते वता थंय आसाय. जैते वताच्या आश्रयांत आसाय. जैते वताच्या सावळ्यांत आसाय. बापूरबाईची उतार म्हणजे आज परतून ऐकया बापूरबाईची बसोणी पळया म्हज्या मोगाची न्हू हांगा म्हणटा की ती तुजे झुजतली पूण तुजे जैत उरची ना. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा कश्ट तुजे झुजताले. पिडा तुजी झुजूंक येताली. रीण अस्कत काय असमाधान आज कावचिणी बिरान तुजे झुजोंक येताली जाल्यार ती तुजे जैत उरची ना. जैत उरची ना. आज म्हजो विस्वास दवरा पातये ह्या उतराचेर उतार देवाचें म्हणटा की जैत उरची ना. ती जैत उरची ना. मुखार म्हणटा की कित्याक तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तुका राखोंक तुका सोडोंक हांव तुज्या सवे आसा. पळया श्राद्धाक मेश अभेदंग जिबीत पळया दानियल प्रवादी पुस्तकांत 3:21-22 म्हणटा की उजान जदना ह्या त्या गाय जाणां दानियलाक श्राद्धाक मेशक अभेदंग उजान बांदून उडयल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू उजान तांचेर जैत व्हरूंक जावं ना. उजान जैत व्हरूंक जावना. कित्याक उतार म्हणटा की हांगा आपुरबायन कित्याक तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक. तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक
हांव तुज्या सवे आसा. श्राद्धक मेशक अबेदनो सांगता देवाच्या दुताक देवान त्या आस्वाद धाडले. देवाचो दूत तांच्या सांगात असतो. स्वयं देव तांच्या लागीं आसता कारणा खातीर वचो तांचे जैत व्हरूंक जावना. ग्रासूंक आयलो जांफरो जाल्यार त्या उज्याक पळोवन ती भियोंक ना. कित्याक तांची पूर्ण नदर त्या देवाचेर कांसोन आसती. तांची पूर्ण दिश्ट त्या देवाचेर आसती. म्हज्या मोगाची ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा खंयच्या समस्या तुमी आसा, खंयच्या कश्टां तुमी आसा, खंयच्या अस्कत तुमी आसा, खंयच्या ओडण्यां तुमी सांपडला, खंयच्या बंदखणी तुमी सांपडला, जर तुमची दिश्ट त्या देवाचेर पूर्ण रिती दवरले वयस जाल्यार हे पवित्रपण जिवोवची आशा तुमच्या काळजांत आसा वयस जाल्यार आज ही सकत तुमचे जैत वरची ना. कित्याक तुका राखोंक हांव तुजे सवे आसा. तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक, तुका राखोंक आनी तुका सोडोंक हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. परतून वर्स 21 पळय. आज बऱ्या रितीन प्रॅक्टीस करा. एक उतार बायट करूंक जाय. खंयचे? जेरेमिया चॅप्टर 15 वर्स 20 आनी 21. म्हणजे म्हाका चनू कालच्या दिसा सकाळीच्या वेळार एक भाव म्हाका कुवेट मेळोंक आयलो आनी तो म्हणालो गे ब्रदर एटलिस्ट तरी ते मोबायलाचे चार्ट दाखयले म्हाका सगळे मोबायलाचे 520 वर्ड ऑफ गॉड एवरी डे हांव टिकान दवरता आसा वाचता आसा. आनी 520 वर्ड ऑफ गॉड ह्या म्हज्या मोबायलान आसा. बापूर बाय जेनसियस डिट्रोनॉमी आनी जायती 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 वर्ड ऑफ गॉड. म्हणजे म्हाका न्हू हांव त्याच दिसा कालच्या दिसा पयणार येता आसतना एका भावान आपल्या आवयक एक फोन लावन दिलो आनी ती म्हणा लागली सडनली ब्रदर हांव सदां तुवें मागणें मागता आनी मागणें आयकता मात्र न्हय गे सुमार एज बरी मनीस म्हज्या मोगाचे न्हू. ती म्हणा लागली आयसाय 45:2-3 देव आमच्या मुखला येता न्ही गे ब्रदर. मागीर परतून आयसाय 41:10 बियानाक गाबर हांव तुजो देव अशें देवाचें उतर म्हणटा न्ही गे. एटलिस्ट बुलय तर 500 वर्ड ऑफ गॉड म्हण जालें तें. हांव शॉक. म्हज्या मोगाचे न्हू आज रियली देव विस्वासी आपल्या भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान ताची उतरां ताणें भायर येवंक केलात. आज ती म्हणटा की हांव हीर काडटा आसा ब्रदर आनी हांगा वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसा. रियली म्हज्या मोगाचे न्हू पळया ती घटाय देवाच्या उतराची सोबाय देवाच्या उतराची खुशालकाय आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या तोंडार आमच्या जिबेर देवाचे गोड रुचीक मोवा बरी आज वाळून येता आसा. आज कितलेच ती म्हणा लागली खंयचे समस्या आसून ब्रदर हांव भियाना देवाचे उतर कंटिन्यू रिपीट करता आसा हांगा हीर काडटा आसा हांव देवाचे उतर म्हणटा आसा 5 वर्ड ऑफ गॉड फटाफट फटाफट म्हणा लागली. आमी आनी काले मागचे कांयच मागूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच आज उतार देवाचे म्हणटा की आमकां पळया वर्स 15 वर्स 21 पळया हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो. खोट्या मनशाचो ह्यो भाव म्हणा लागलो गे 520 वर्ड ऑफ गॉड भोव आपुरम्यान उडास आसा आनी कितले वर्ड ऑफ गॉड बायट करता आसा. कोणाक गरज आसा हांव वर्ड ऑफ गॉड दिता. कोणी म्हज्या कुटुंबांत कोणी सीक पडून कितें आसूं दी फटफट करून वर्ड ऑफ गॉड त्या गरजे वर्ड ऑफ गॉड दान दिता आसा. पळय हांगा म्हणटा उतार पळय हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो क्रूर मनजातीच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. दानियेलाक म्हज्या मोगाचे न्हू 7 सिंहाच्या मदें 6 दीस दानियल त्या वागाच्या दोनींत आसलो सिंहाच्या दोनींत आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुद्दां आमकां कळटा की पण हांगा म्हणटा की क्रूर मनजाच्या हातांतलो हांव तुका सोडयतलो. क्रूर त्या सिंहाच्या हातांतल्यान दानियेलाक सेफली 6 दीस दवरले. 7 सिंह त्या स्वातार आसले. तसो देव म्हज्या मोगाचे न्हू की देव व्हडले कश्ट जिवितांत जैत व्हरूं न्ही तुज्या सांगाता नागी तुज्या लागीं नागी. कित्याक तो विस्वासी तो तुजो मोग करतलो. तो तुज्या हर एका दिश्ट लावन आसलो. देव तूं चिंते जावं देव म्हज्या पक्षाक ना कोण म्हज्या आदाराक येता. अरे बाबरे लाखांनी करोड ताणें फसयले न्ही गे एंड जालें म्हजें जिवीत सगळें गेलें म्हण तुवें चिंतलें जावं फुरो देवाची मांडावळ ती न्ही. कित्याक हांव तुका सोडोंक आनी प्रत्येक तरान म्हणटा की उतार हांव तुका राखोंक आनी सोडोंक हांव तुज्या सवे आसतलो. देव आज तुज्या मागण्याद्वारे न्ही कित्याक देवाची काकूट तुजे दीस आनी रात देवून आसा. देवाची काकूट हर एक घडी हर एका वेळा तुजे देंवलेली आसा. कित्याक तो विस्वासी देव हर एक घडी हर एक वेळ तुजो मोग करता आसा. त्या खातीर पळया हांगा दानियेलाक राखलो देव ह्या सिंहाच्या तोंडांतल्यान आज तुका आनी म्हाका राखतलो. आयचे पूर्ण पातयेन देवाचे दवरा
उतराच्या मनशाचेर न्हय, खंयच्या तात्कालिक काल्पनिक काणयेचेर न्हय, कोणा बसयल्ल्या बसवणेचेर न्हय, देवाच्या बसवणेचेर आनी ताच्या उतराचेर. म्हणटा की हांव तुका खोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनजातीच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. क्रूर मनजातीच्या हातांतलो. त्या भयणीन अपुरबायेचेर टेस्टमनी दिवन म्हणा लागली की ब्रदर हांवें बंगल्यान काम करता. एक दीस म्हज्या बॉसान वायट दृश्टीन म्हाका कितेंय म्हणूंक आयलो. या वाट्ट्या त्या मोतीन कितें आसलें. हांवें एकच म्हणलें की झकारिया 2:9 हांव जातलो तुज्या मोते उज्याचो पागोर आनी म्हजी महिमा तुज्या जिवितांत देंवून येतली म्हणून. हांव म्हणटे रावलें. त्या बाबाक म्हाका टच करूंक जावना. फाटल्या 6 म्हयन्या पयलीं घडली घडीत ह्या कुवेटान जायते म्हणजे टेस्टमनी हांव आयकोन आसा. आयल्या दीस जावन टेस्टमनी आयकोन आसा. कित्याक देवाचे उतरां घडली घडिता अजापा. ही भयण झकारिया 2:9 कंटिन्यू म्हणूंक लागली. 5 मिनट कितें बडबडलो आनी रागार जालो. लास्ट वेते रावलो. त्या दिसांक कूल जालो तो. ही भयण कंटिन्यू त्या भावा खातीर फास्टींग करूंक लागली दनपाराचे आनी कंटिन्यू त्या भावा खातीर मागूंक लागली. जॉन 16:13 Acts of Apostles chapter 1:8 प्रत्येक हर एक पळयता दैवी सकत त्या भावाची देवाची कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. त्या भावान म्हणलें की तुका आनी खाली एकच म्हयनो टायम हांगा सोडून वचचें. तसो भाव आज ह्या भयणीक उंचलो हुद्दो दिवन आसा. म्हज्या मोगाचेर एक उडास दवरा. मनशाच्या हातांत आमची जिवीत मनशाच्या हातांत आमची जिवीत दिल्लें वय जालां तें तात्कालीक. देवाच्या हातांत तुजी जिवीत दिताय तो फॉर एवर तुका वयर उबारतलो. तो केदेंच तुका सोडून घालचो ना. ह्या वेळार ह्या गायनाद्वारे जेजूक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, अखंड भावार्थ त्या सुम्यात आमी दवरया. तो तुज्या मुखार येतलो. आज प्रत्येक तरान उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान हांव तुका पितूळच्या वंटी बरी घट करतलो. पितूळच्या वंटी बरी कोणाचेर तुटोवंक जायना, कोणाचेर मोडून घालूंक जायना. हांव तो घट करतलो. भियानाका. आज त्या समयाचेर पूर्ण विश्वास दवर. आज खंयचे काम हात घालूंक येते, खंय वचूंक चिंतलाय, खंयच्या जाग्यार तुवें आज वचून ट्राय केलें. उतार म्हणटा की हांव तुका पितूळच्या वंटी बरी घट करतलो. आज तूं अस्कत न्हय, कावजणीची भिरांतीची कंगाल जावचे तसली व्यक्ती न्हय. देवान तुका पितूळच्या वंटी बरी घट केला. उतार म्हणटा की परतून आज कोणी तुजे विरुद्ध झुजतीत पूण तुजे ती जैत उरची ना. कोणी तुझ्या विरुद्ध झुजोंक ट्राय करतात, झुजोंक येतात पूण तुजी ती आज जैत वरची ना. हे दोन्ही वर्ड ऑफ गॉड बरे करून प्रॅक्टीस करून दवरा. खंयचे जेरेमिया चॅप्टर 15:20 आनी 21. आज पळया ह्या सुत्रा म्हण चला, ह्या सुत्रा म्हण जियेया. आज आश्चर्या अद्भुता दैवीक सकत तुम्ही अनुभव करूंक शकतला. दैवी पदवी आयचे अनुभव करूंक शकतला. सगळे वायटाची काळोखाची अंधकाराची सगळी वायट पदवी तुमचेतून आपयस जातले. जांफरो तुमच्या घरांत कुटुंबांत आज हिरारे हाडची वायट सकत तुमकां सोडून भायर जातले. कित्याक जेजू क्रिस्तच्या नांवांत तुम्ही उबे रावतात वयर जाल्यार ताची दैवी सकत आज तुम्ही अनुभव करतला. एक घडी म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे धांपया. तस तुमी अर्घ दिता आसतना गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. देवाचे उतार जिब्यांनी क्रियात्मक जावन आसा. हिब्रू चॅप्टर 4:12 मागया वेळार गायनाद्वारे उतार तुजे सुम्या जिवीत उस वाडयता. उतार तुजे सुम्या आज जिवीत सुफळ करता म्हणून त्या सुम्या अर्घ दिवन म्हणया. जिवीत उस वाडयता. उतार तुजे सुम्या जिवीत सुफळ करता. उतार तुझे सुम्या जिवीत उस वाडयता. उतार तुझे सुम्या जिवीत सुफळ करता. दैवीक तुझे उतार धन्या. तुझे उतार जिविताचे जावन आसा सुम्या. तुझ्या उतरांत सकत आसा. तुझे उतर आमचे अस्कत काही उणेपण नडकळण आपयस जाता. आज तुझे उतार आमी आयकत आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन कर जेजू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. दैवीक तुझे उतार
अत्रे गाना समायकता मोगाळ तुझे उतार सुम्या भक्तीन सदा पाळटा परत म्हणे आम्ही दैविक तुझे उतार सुम्या अत्रे गाना समायकता मोगाळ तुझे उतार सुम्या भक्तीन सदा पाळटा हालेलुया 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 We worship you, Lord. Hallelujah. अर्घा तुका महिमा तुका वाकणी तुका जेजू तुराय सुराय या सकाळी चढ तुका आम्ही स्तुती करता वाकणता जेजू आमचे काळीस आमचे मौन आमची जिबी सर्वस्व मी तुझ्या आमकां रुपारता जेजू सगळी रात तुवें आमकां राखून बेलाई हो सकाळी सुदीस आमकां दिलाय सुम्या तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाचता आयज तूं दीस तूं आमकां सोलोन व्हरतलो देव जावन अशें म्हण तुका आमी अर्घयता सुम्या आमच्या एक एकल्याच्या नांवान तुवें आमकां उलो मारलाय ताका तुका आमी अर्घयता जेजू बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्ल्याक तुका आमी अर्घयता जेजू उसवाडपणाचो भाग तुवें आमकां फोव केला तुका आमी अर्घयता जेजू हर एका सकाळी तूं आमकां राखून व्हरता सुम्या सगळो दीस आमकां तूं सोलोन व्हरता सुम्या तुज्या अपरम मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता आमी तुका वाकणटा आमी तुका दिन वाचता जेजू हालेलुया हालेलुया त्या सुम्याक सकाळचे अर्घयता आसतना हांगा आसली दोन टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hi, my name is Godwin. I'd like to testify a great miracle that God has done in my life. A couple of months back, I was looking to change my job from my previous company. And before I started my job search, I requested prayers from Divine Mercy team, Brother Prakash and team. And they gave me word of God. They gave me Psalm chapter 30 verse 2, Psalm chapter 121 verse 7, Psalm chapter 46 verse 1, Psalm chapter 40 verse 13, Isaiah 45 2 and 3. I kept repeating this verse every day and started my job search and interview process. And by the grace of God, I was able to clear interviews in 2 different companies, and I got very good job in a very good IT company which I never thought that I would join, and I also got a very good salary package which I never thought that I would receive, and I successfully joined the new company by end of the August this year. And I thank and praise Jesus for this great miracle in my life. I thank you, Lord. Praise you, Lord. Love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I thank Brother Prakash and Divine Mercy team for their prayers and their continuous prayers for all of us. May God bless them. Amen. हांव लिनेट म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां तशेंच वेळ केल्या पश्चाताप पावता. हांव पांत्यार सोलोन वेताना कॉन्क्रीट फातराचेर पडली म्हाका तरी पूण म्हाका कांय जावंक ना. देवान म्हाका राखलें. दुसरें आमच्या घरा सगळ्यांक फूड पॉयझन जालें पूण सगळ्यांक एका दिसान देवान गूण करून राखलें. तिसरें म्हणजे दुयेच्या ऑफिसान ल्हानसा मातसो बऱ्यान इत्याद करून देवान राखलें. चवथें हांव सकाळीं उठ्ठाना म्हज्या पांयान दूख येवन पांय काडूंक जावना. देवा कडेन मागलें आनी घडयेन म्हजे पांय दूख गूण जालो. ही आनी देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारांक काळजांत हांव अर्गान दिता. अर्गान जेजू, ओगलाब जेजू, महिमान जेजू. म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळार 5 पासून आमी विस्वासाने भावार्थान सांगता म्हणया. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरून जायती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे धरून तुका बोध दितलो. आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उसवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतलेचेर एक उसवाड फांकलो. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ पळसळीक जा, तुजो उसवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पळसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्हय,
देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. परत आमी 2 टेस्टमनी आयकुया म्हज्या मोगाचें त्या सम्याक आमी अर्घ दिवया. हांव अरुण डिसोजा बेंगलोर तावन. आदल्या वर्सा म्हजो पाय सोमानांतलो दूख आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें. ताच्या उपरांत तांणी म्हाका वर्ड ऑफ द गॉड दिलें. तें रिपीट केल्या उपरांत सुमार 20 दिसां उपरांत म्हजो पाय दूख गूण जालो. हे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच परच्या आदल्या म्हयन्यांत म्हजो पप्पा पडून पाय दूख आसलो. पेंगटाची हाड फ्रॅक्चर जाल्लें. ऑपरेशन करूंक डॉक्टरान सांगिल्लें. 4 जाण डॉक्टरांक कन्सल्ट केल्या उपरांत सकाळीं म्हणलें ऑपरेशन करचें म्हणून. पूण ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी 3 दिसांनी डॉक्टरांनी पप्पाक डिस्चार्ज करून ऑपरेशन नाका म्हणून फाटीं धाडलें. हे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव बेंगलोरतान उलयतां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. थोड्या तेंपा पयलें म्हाका म्हज्या घुमट्यार आनी काना कडेन गुंटां अशीं उपजाल्लीं आनी ती सुमार तेंपाक आसलीं. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां तीं गुंटां नापयत जाल्यांत आनी देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागलां सर्वांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज मोठवें शिकोवण्याक वता आसतना देवाचें उतार म्हणटा की जेम्स जाकोबाच्या पत्रांत 1:22 वळी बापूरबाईचे उतार म्हणटा की देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. उतार म्हणटा पळय बापूरबायन देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. आज देवाचे उतर वाचून देवाचे उतर रिपीट करून आमच्या जिबेचे तकल्यार आसा वय जाल्यार आमी त्या उतरा प्रमाणे जियेता गी. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक दोंदरच्या तलवारी बरी जावन देवाचे उतर म्हणल्यार तुज्या भितरल्यान कातरता आनी भायल्यांनी कातरता. तसले देवाचे उतार जावन आसा. म्हणल्यार आज तुजे भितर परिवर्तन करचें देवाचे उतार. जायते भायर आमी जायते परिवर्तन दाखयता आनी लोकां मदें परिवर्तन करूंक ट्राय करता. तुज्या भितर तूं परिवर्तन जावन आसा गे. तुज्या भितर तुज्या कुटुंबा सांगात तूं परिवर्तन जिवन आसा गे. आज तुज्या घोवाचो तूं मोग करता गे. आज आदव्यांताच्या काळार पयल्या सुद्दां उतराचो आमी नियाळ करया. पळय बापूरबाय म्हणटा की देवाचे उतार तुवें आयकल्यार मात्र पावना. तुवें रिपीट केल्यार मात्र पावना. बायबल वाचून वचून बायहाट केल्यार मात्र पावना. दुसरें त्या उतरा प्रमाणे तुवें करीत जाय. त्या उतरा प्रमाणेच तुवें करीत जाय आनी जियेचें. तेन्ना मात्र देवाचे उतर तुज्या जिवितांत क्रियात्मक जावचा. नाजाल्यार तूं तुकाच फटोवन आसाय. कित्याक देवाचे उतर दोंदाच्या तलवारी बरी म्हणल्यार आज म्हज्या मोगाचें न्हू हांव देवाचे उतर म्हणून जियेता. आज पवित्र बायल वाचता जाल्यार तुज्या घोवा लागीं तूं उलयताय गे, बोगशिताय गे. वायट संवयेक सांपडना आसाय गे. वायट रितीन जियेते आसाय गे. आज न्हय गे संवसारात सगळे मागणे म्हणून आमी आमच्या जिवितांत आज एक अस्कतकायेचे सकत आज काम करतना आसा गे. इकडे चिंता म्हज्या मोगाचें. त्या खातीर पयले भितर हांवें परिवर्तन जावंक जाय. भितर आसा कितें आज तूं देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करनासतना आत्म्या प्रमाणे चल. जावं आज म्हजी वडविकाय राग द्वेष साडयो उलोवचे हेरांचें नांव पाड करचें हे घडये भितर दुस्मान काय घालची. भायल्यान आमी सगळीं बरीं आसा जावं. आज उतार म्हणटा की देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. परतून म्हज्या मोगाचें मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 19 to 23 कडेन पळया. बापूरबान तर आयका तुमी ओंपेची वापरीचो विभार. वर्स 19 जो कोण राज्य विशयांतले उतार आयकता पूण ते मोतींत व्हरिना तो मेरेर पडल्या बियां बरी. देंवसर येता
आनी त्या काळजांत ओंपल्या ते काड व्हरता. वर्स 20 खडपी सुवातेर पडले भीम उतार आयकल्ल्या घरा संतोषान घेता ताका सरी करियेत. वर्स 21 पूण ताचे थंय पाळ रोमानांतले वरवीं थोडोच काळ ते उतरा पासत कश्ट तगडून उठात जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा. वर्स 22 जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावणींनी आनी धानाच्या बलीन ते चिरडिता आनी फळाविणें करता तो कांट्या जटकोट्या मध्ये पडलेल्या बियां बरी. वर्स 23 शेकी बरे सुवातेर पडले बी उतार आयकून मोतीन व्हरतल्यांक सरी करियेत तसलो फळ दिता. एकलो 100 एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतर म्हणटा की आमी फळ दिताली जावंक जाय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की हांवें तुमकां विसरून काडला उरच्यात असले फळ तुमी सदांच दिवंक जाय. उरच्यात असले फळ आज हांगा म्हणटा की एकलो 100 वांट्यांनी एकलो 60 वांट्यान आनी एकलो 80 वांट्यान फळ दिवंक शकतल्या बरी जावन आसा. एक घडी भर आज आमचें जिवीत सोमेच्या हातांत समर्पीत करया. आज आमी 100 वांट्यांनी 80 वांट्यांनी मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू 60 वांट्यांनी फळ दिवचे तसले जावंक जाय. आनी ही उतार आयकून आमी आमचेच आदल्या जिविता प्रमाणे चलचे न्ही. उतार रिपीट करून त्याच फाटल्या जिवितावर खोट्यापणाच्या सालीच्या वायट सालीच्या जिवितांत जिवचे न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या आदव्यांत निर्धार करया कित्याक ह्या दिसांनी कितलो लोक सोम्याला घेवन आसा, कितलो देवाच्या उतराचे तुम्ही पातयेवन आसा, कितलो लोक देवाचे बरयतात. एकच आज आमी करूंक जाय आसलें विशेष एक जावन आसा घडीत आमचे जिवीत परिवर्तन करूंक जाय. मोगाल इश्टा जेजू लागीं आमी एक जावन रावंक जाय. तेच देव म्हजे तावन आनी तुजे तावन आशेता. ह्या ब्रेस्ताच्या दिसा देवाचे उतार म्हणटा की तुका एक गट पितूळेच्या वंटी बरी तो करून दवरतलो. तुजे विरुद्ध झुजोवंक कोणाचें जावचें ना. कोणीय तुजे विरुद्ध आज जैत व्हरूंक जावचें ना. मानून घे, पातयेवन घे, सकत सोम्याची अनुभव कर. आमेन. दोळे आमचे धांपी आवळा सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करी आवळा. सगळ्या वायटांतल्यान सुटका जावन चित्र मागया. मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तुज्या उतराचेर पातयेवन आसा जेजू. सोम्या ब्रेसराच्या दिसा ह्या युट्यूबार मागणी आयकतल्या हर एकल्या बाबण्याचेर आशिर्वादीत कर. विजानांतल्यांक विजा फावो जावं दी. दुकान कश्टान इराऱ्यान बेजाऱ्यान बुडल्यांक कितलोय लोक बंगल्यान काम करून आसा, कश्टान आसा, आज खंय काम करून आसा, खंयचे सुवातेर कश्ट आसा, विजा ना, समस्यान आसा. ह्या बाबणीची दया दाखय जेजू. हो ब्रेस्तरचो दीस नंदन केल्लो जावं दी. तांच्या हाडाक, तांच्या शिरेक, तांच्या कुडीचे विशय बळ घटाय लाभय जेजू. सम्या कश्टा खातीर त्या सुवातेर काम करना आसा जेजू. जेजू हर एक समस्या तांकां सुटका लाभय. तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर. सर्गीच्या ग्रेस्केन, सर्गीच्या सत्तेन, सर्गीच्या पदव्यान तांकां भर. तुज्या भाग्यवंत रक्तान तांकां निताळ कर. आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर, कोरप्यान भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. हाता गेली कामां आयच्या पोंता पावून दी. तुंस तांच्या भोंवत्या पितूळची वणत उबे करून दवरतलो. धनी जावन आसाय. आज खंयची सकत तांचे जैत वरची ना म्हणून तुवें प्रॉमिस केलें. धनिया आशिर्वादीत कर म्हणून तुझ्या परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ब्रेस्ताराचो दीस आसा. विशेष मांडावळ आज म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणें बँड्रायज सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जाणां पाद्री आमच्या मदें आसतले. भुरग्यांक तेलवणीकन एनॉयटींग मागणें करतले. त्या खातीर पिडेस विशेष मागणें आसतले. सुकार आसतना सांजेर 6:30 मिसाच्या बलिदानाद्वारे 9:30 पर्यंत विशेष आराधन पवित्र सक्रामेंताचे येया आनी सोमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच फाल्यां 2 तारीख जावन आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ब्रह्मावर होली फॅमिली चर्च त्या सुवाते बायबल कन्वेन्शन सकाळ 9 वरां सांजे 5:30 पर्यंत. म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रदर जॉयल, फादर फ्रँकलिन डिसोजा आनी फादर क्लिफर्ड आनी तशेंच बिस्पाचे मीस आसतले 12 वरार दनपरां 3:30 वरां आराधन 3 वरां आराधनाक त्या सुवातेर आसतलो. विशेष मांडावळ आनी दैवी सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू येया जण एकले. तशेंच आज ब्रेस्तार 11ची रिट्रीट आमची कुवेट प्रत्येक तरान आज पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर, काजर जोड्यां खातीर आनी हर एक भुरगेनांतल्यां खातीर विंगड गरजे खातीर विशेष मागणें
आणि परतू आज तरणाट्यांक तकल्यार हात दवरून ह्या जाग विशेष रितीन मागतले. आज सगळ्या कुवेटांत कोणी तरणाटे आसा नात्र आसा तुमचे तांकां सांगा आज सांजेर मागण्या येवच्या खातीर. आज 11च्या रितीन आमी जण एकली सांगाता मेळटले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू डिसेंबरच्या 4 तावन 8 तारीख पर्यंत विशेष मांडावळ सॅक्रेड हार्ट कॅथलिक चर्च मनामा बारीन म्हज्या मोगाचे 4 तारीख डिसेंबरच्या 5:30 तावन 7:30 विशेष रितीन कामगारांक हर एकला विशेष मागणे तुमच्या जोडीचेर तुमच्या कामाच्या हर एका वावराचेर देव आशिर्वादीत करून दी सांगाता म्हणून आराधन करूया त्या सुम्याक. तशें 5:07 7-9 विशेष आराधन रितीर आदव्यंताची आसतली. 8 तारीख नायट विजील सांजे 7 तावन 2 वरां पर्यंत पिडेस्तांक भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणे त्या खातीर हे 5 दिसा रिट्रीटेन खतार थंय हांगा तुमकां लागीं लागीं आसात. येया म्हज्या मोगाचेर दैवीक सकत अनुभव करया समेची कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया वळा. हांव मंगळूर तावन जेजून केल्ल्या उपकारा पासून अर्गान दिता. हांव 3 साक्स दिवंक आशेता. म्हजी पयली साक्स हांव 15 वर्सां तावन पांय दुखीन कश्टाताली रातीचे न्हीद पडनाटली. हांव हे मागणे दिसान दीस आयकता. जेजू म्हजे पांय आपडून गूण केल्यात. जेजूक अर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्स म्हजे मोबायलाक आनी पाड सवयाक एडिट जाल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ले. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले. हांव ते सदां दीस रिपीट करून आसली. आतां तें बरें जालां. म्हजी देवाक अर्गां दिता. तिसरी साक्स हांव गॅस्ट्रीक प्रॉब्लमांत कश्टाताली. हे मागण्या द्वारे म्हाका आतां गूण जाला. जेजूक अर्गां दिता. तशेंच हे मागणे सेलोनरच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी सगळ्या टिमाक देव बरें करून दी मागता. अर्गां तुका जेजू. ओगलाप तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. हांव जॅनेट वेनूर तावन म्हजी माय आयरीन फर्नांडीस हेची 3 साक्स दिवंक हांव आशेता. म्हज्या मायक गांठी तुका आसली. तेका डाक्टरा कडेन तिणें दाखयलें. ऑपरेशन जायचें म्हणलें. पूण मायन देवाचेर भरोसो दवरून ब्रदर प्रकाश हांकां पिटिशन घालें. ब्रदरांनी जेरोमिया अध्याय 30 वाक्य 17 देवाचें उतर दिलें. ती उतरां म्हजी माय आनी कुटुंबाची सदांच सांगून आसली. अशें मायच्या पांयांची दूख उणी जाल्या आनी मायक सोलोवंक जाता. तशेंच म्हजी मायक शेळ आनी उस्मड आसली. गुळयो आनी इंजेक्शनां काण गेल्यार उणें जावंक ना. आतां 4 म्हयन्यां तावन खंयचेच वखद काण घेना ती गूण जाल्या. तशेंच मायक 79 वर्सां दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्ली. वांजेल वाचूंक दिसनातलें. आतां देवान मायक आपडून गूण केला. ती आतां वांजेल वाचता. आतां आमच्या घरांत मस्त समाधान. इतलें व्हडलें अजब केल्ल्या धन्य देवाक आमी सगळां अर्गां दिता. महिमा दिता. दिन वाचता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तशेंच टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें विस्नार आशिर्वादां आसूं दीत मेळोवन दीत म्हणून मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. म्हजें नांव ग्रेसी. हांव मुडबेळ्ळे तावन. हांव म्हजो भाव फ्रांसीस ताची टेस्टमनी दिवंक आशेता देवान ताचेर केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर. म्हजो भाव दुबयंत फॅमिली घेवन वस्ती करनासलो. कोविड-19 पिडे वरवीं ताचें काम वेचार आशिल्लें आनी त्या दाळा ताका म्हज्या आनी एका भावाच्या बायलेन डिवायन मर्सीचें लिंक धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशाक ताणें कॉल केलें. ताणें ताका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी ताणें आनी एका दुसऱ्या कामाकय ट्राय केलें आनी इंटरव्यूआक ताका कॉल आयलें. तांतूं 4 इंटरव्यू आशिल्ले आनी सुमार टेस्टय आशिल्ली आनी तो वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आशिल्लो आनी मागण्यांत भाग घेवनय आशिल्लो आनी पुरा टेस्टां तो पास जावन ताका एक नवें काम मेळ्ळें आनी त्या नवें काम धरिसरी ताचें आदलें काम वसोंक नाशिल्लें आनी आतां तो नव्या कामाक जॉयन जावन 15 दीस जाले. सुरवेर इल्ले ताका भोंग जाले तरी देवान ताका सोडून घालूंक ना. इतली सर अजापा केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. टेस्टामनी धाडूंक लेट केल्ल्या की पाश्चाताप पावता. तशेंच मागो कुमक केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादा तांचेर मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू. हगलाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. I am Wilson.
I would like to give my testimony regarding my visa towards Israel. I had been waiting from December 2021 onwards until the end of August. In between those months, I called the agency many times to get the updates, but they kept on saying visa quota is very less. Now it is difficult to get the visa and you can try for the other agency. I was depressed and confused. What should I do next? Meanwhile, I got Brother Prakash's number through my cousin. I sent the petition to Brother Prakash and he gave me the word of God and I began to repeat every now and then. Within few days, I got the job order letter. After a month, again I got the message to go Mumbai for the paper submission and the interview. I was not fully confident for the interview. Again, I sent the petition to Brother Prakash and he gave me the word of God and I began to repeat it. Hence, the interview was very easy and I was fully confident after repeating the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team. May the good Lord give him abundant blessings and strength and wisdom to spread the word of God throughout the world.